चिक्की चिक्की सगळ्यांक आवडटा, ल्हान भुरग्यांक व्हडल्यांक सगळ्यांक. आनी चिक्की पयनूच तुमकां याद येयली आसतली, पयलीं ल्हानपणी कितली चिक्की आमी खावप आनी पसऱ्यार वचून चिक्की घेवप. सो चिक्की ते पसऱ्यार वचून घेवपा पेक्षा आमी घरान केली कितली बरी आनी कितले बेगीन जावपाची ही रेसिपी. रोखडी एक 10 मिनटां लागतात चिक्की करपाक, चड वेळ लागना. तर तुमी ट्राय करून पळयात. तर हांगा एक फक्त 2 इन्ग्रेडियंट घेवन ही चिक्की रेडी करपाची आनी कशें करपाचें ते स्टार्ट करया. हांगा हांवें घेतल्या 1 बाउल पीनट, भिकणां घेतल्या. ही रोस्ट केल्लीच आशिल्ली आनी मातशें हांव रोस्ट करून घेतां. आनी तेच मेजरमेंटान 1 बाउल भिकणां घेतल्यार 1 बाउल आमी गोड घेवपाक जाय. सो हे दोनी मेजरमेंट सारके आसपाक जाय. आतां भिकणां हांवें मातशे रोस्ट करून घेतले आनी आतां 1 मोठे स्पून हांव घी घालतां आनी तितून आतां हें गोड घालून घेतां. आतां हें गोड आमकां मेल्ट करून घेवपाक जाय. तर वेळ लागना, रोखडें झटपट जावपा सारकी चिक्की ट्राय करून पळयात तुमी. गोड आतां आमी बरें हें गोडाचो पाक रेडी करून घेवया. तर गोडाचो पाक रेडी करतना एक घी घातल्या, सो तितले पोंदां लागना. सो मातशें खिरयत रावपा जाय. आनी गोडाचो पाक कसो रेडी जाता लास्ट तें हांव तुमकां दाखयतलें. तर हें पळयात, आतां सारकें गोडाचो पाक शिजपा लागला आनी तेजो कलर न्ही चेंज जायत वयता. सो कलर मातसो डार्क जाता तेन्ना तुमकां कळटलें हो पाक रेडी आसा. आनी तुमकां हांव 2 ड्रॉप अशें उदकान घालूनय दाखयतलें, तेन्ना तुमकां कळटलें तो पाक रेडी आसा. ओके, तर दाखयता तुमकां आतां. हें पळयात, आतां ड्रॉप हांवें 1-2 ड्रॉप अशी घातल्या आनी अशें उडयतगीर आवाज येता पळय आनी कडकडीत जाला सारकें गोडाचो पाक. हातीर घेतल्या अशें करून हें पळयात इजिली तुट्टा. हें पळयात, तर हो गोडाचो पाक रेडी आसा. तर आतां आमी हितून घालया भिकणां आनी 1-2 मिनटां अशें सगळें मिक्स करून घेवया. तर हांवें गॅस ऑफ केल्ले आसा आनी आतां सगळें मिक्स करून घेता. आनी हे गरम आसतनाच आमी एक प्लेटीन काडूं जाय, जावं एक लाटफळ्याचेर केजेरय तुमकां काडपाक शकता, इल्लें घी लावन पोंदा. तर हांगा हांवें घेतल्या बटर पेपर आनी हे सगळे चिक्की आतां हे बटर पेपराचेर घालता. आनी आतां आमी सेट करून घेवपा जाय एक सारके लेयर दवरून. तर हे गरम आसतनाच सेट करून घेवपाक जाय. तर हे अशे तरेन हे सगळे अशे सेट करून घेता. तर तुमी पळयलात आसतलें कितलें झटपट जावपा सारकी रेसिपी चिक्की आनी सारकी हेल्दी भुरग्यांक सगळ्यांक व्हडल्यांक. आनी आतां पावसाचे दीस आसा आनी एकदां करून तुमी दवरलें न्ही, सो तुमकां इजी तुमकां अशें करून एक कंटेनरान घालून दवरल्यार केन्ना खावपा मेळटा. सो हें पळयात, आतां हांवें सारकें सेट करून घेतलां. आनी तुमकां एक टिप्स दिवपाक सोदतां. सो हे तुमी आतां एकदां तुमी गरम करून सेट करून अशें घेतलें न्ही, एक 5 मिनटान तुमी रोखडे हे कट करून घेयात, ना जाल्यार हे फूल घट जातलें, मागीर कशेंच कट करपाक मेळना. सो हे एक टीप आशिल्लें. सो आतां हांवें अशेंच हांवें एक 10 मिनटां हांवें चड दवरल्या आनी हे सगळे चिक्की आसा ती घट जाली. सो त्या खातीर तुमकां हांव पयलीं सांगता की गरम आसतना मातशें तुमी हेजी पीसीस करून घेयात, जाय तशे स्क्वेअर. तर हें पळयात, हांवें चड वेळ दवरल्या आनी हे घट जालें. सो आतां हें पळय कट जायना, हें कशेंच कट जायना. म्हणटगीर हांवें हातीनूच कट करया म्हणलें, कांय प्रॉब्लम ना, हातीन सुद्दां केलें जाल्यार कट जाताच ते. ओके, तर हांव हातीनूच अशें कट करून घेता. सो हे अशें हांव लायन्स घालून घेता आनी मागीर हातीनूच कट करून घेता. कित्याक हें खूब घट जाला, तुमकां दिसता आसतलें पळयात, कडक जाला सारकें आनी सारकें परफेक्ट जाला. लेयर तुमकां दिसता आसतलें शायनी. ओके, तर ही चिक्की परफेक्ट जाल्ली आसा. सो हेजो प्रोसेस जो आसता गोडाचो तो सारको आसपाक जाय, जाल्यार ती चिक्की सारकी जाता. नाजाल्यार चवट अशी जावपाक शकता, नाजाल्यार घट जावपाक शकता चिक्की खातना सुद्दां. सो हे तुमकां दिसता आसतलें इजिली कट जाता तें, हें पळयात. आनी जाय तशी तुमी पीसीस करपाक शकता. तर ही चिक्की परफेक्ट जावन रेडी आसा. तर अशे तरेन हांवें पीसीस करून घेतल्या. हें पळयात, कुरीत जाल्या सारकी चिक्की. तर आयचो व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो चिक्कीचो व्हिडिओ ते म्हाका कमेंट करून सांगात. व्हिडिओ आवडल्यार प्लीज एक लायक करात, सबस्क्रायब करात. अजुनूय म्हाज्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करात, शेअर करात. परत मेळया नेक्स्ट व्हिडिओंत. टील देन बाय.